बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो, तुमका सुमेस्तान या दिससो प्रणाम पटवून कार्मेल प्रेरण कार्यामुखांतर देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत म्हणता. आज मोरयेचे कथावीन काळीस हाचे स्मरण आम्ही करता. सलुकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 2 बोळी 40 50 1 पर्यंत. वर्सान वर्स जेजूची माय बाप पास्कचे पोरबेग जेरुसलेमाक वेताली. जेजू 12 वर्सांचो आसता हर्षेंचे बरीच ती पोरबेग गेली. पोरबेचे दीस काबर जावन ती पाटीं परतना भुरगो जेजू जेरुसलेमातच रावलो. हे ताची माय बाप नेना जाली. तो पयण्यारांच्या पंगडान आसतलो म्हूण लेखून एक दिसाची वाट सोलोवन ती फाटीं आयली. उपरांत ताणी आपल्या सैऱ्या आनी वळखीच्या मदें सोदलो, पूण तो तांकां मेळ्ळो ना. देखून ताका सोदीत ती जेरुसलेमाक फाटीं गेली. 3 दिसा उपरांत तो तांकां देवळांत मेळ्ळो. शिकोणदारामदें बसून तांचें आयकून तांकां तो सवालां घालनासलो. आनी ताची सवालां जापी आयकल्ले सुमेस्त ताचे जाणतिकायेक विस्मीत जाल्ले. ताका थंय पळोवन ताची माय बाप आजाप जाली. तो वळ ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक केलें? तुजो बाप आनी हांव व्हड खंती दुखीन तुका सोदून आसल्या. ताणें जाप दिली, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणा आसल्यात? ताणें उलयलेल्या त्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना. उपरांत जेजू तांचे संगता नजरेताक फाटीं आयलो. तांकां तो खाल जावन जियेलो. पूण ताचे मातेन ह्यो सर्व संगती आपल्या अंतस्करणान जगोवन दवरल्यो. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, कालच्या दिसा जेजूच्या पवित्र काळजाचो दाबाजो आमी चलयलो. आनी आज मोरयेच्या कथावीन काळजाचें स्मरण आमी करता. आयच्या वाचपांत प्रतीक जावन वांजेलांत जेजू देवळांत शास्त्र्या सांगता तर्क करचें पळोवंक मेळटा. शिकोणदारामदें बसून तांचें आयकून तांकां सवाल घालचे. जुदेव शास्त्री वा शिकोणदार तर्क करच्यांत संवाद चलोवच्यांत बारीच हुशार. आनी ती तांची रीत सुरवेर थावन ते पाळन आयिल्ले. जे कितें एकलो सांगता तें आसा तशें ते पातयेनातले. हौद बसवा हौद, अल्ला बसवा अल्ला करनातले. ते सांगल्याक सक्कड वय म्हणचें ते करनातले. म्हाका एका व्यक्तीचो उडास येता. ताका कितेंय सांगल्यार येस फादर नो फादर, येस फादर नो फादर, दुसरें कांयच ताच्या तोंडांतावन येना. तसली रिवाज शास्त्र्यांची न्हय. आनी जेजूय तांचे सांगता बसून तर्क करता, संवाद करता, क्वेश्चन विचारता आनी आनीक गुंडायेर ते समजोवंक प्रयत्न करता. तें कितें अशें, तें कितें तशें, तें कितें अशें जाय नजो, तें कितें तशें जाय नजो.
सवालां विचारता. म्हणजे देवान उगडापी केल्ल्या सतां विशयंत, 10 उपदेशां विशयंत आनीकी गुंडायेंत समजून घेवंक ते प्रयत्न करताले. आणि जेजुई तांचे संगता मेळटा आणि तांचे संगता सवालां घालता. आज आमी मोरयेचें कथावीन काळीज हाचें स्मरण करतना मोरयेच्या जिविताचेर नदर मारची भोव वाचपी आनी जोगते. मोरयेनी सवालां विचारली. बहुशा मोरयेंतावनून तो जेजू सवालां विचारचो एक गूण शिकलो कोण ना. गब्रिएल बुडव्यान बरी खबर हाडिल्ल्या वेळार मोरी म्हणाली, हे कशें साध्य, हांव आनीक येवंकार. आणि तिच्या सगळ्या जिवितांत तिने अशेंच सवाल केल्ले आसा. कशें? देवाची कुशी हांवें कशी संपूर्ण पाळची? देवाची कुशी आनीकी बऱ्यान हांवें कशी पाळची? आनी आयच्या वांजेलांती मोरी जेजू लागीं सवाल विचारता, तुवें आमकां कितें अशें केलें? भोवन निबणिनो, सॉरी मम्मी, चूक जाली आनी मुखार अशें करिना म्हूण जेजू म्हणच्या की तो कितें म्हणटा? कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणा आसल्यात कितें? बारीच कठीण उतरां अशें दिसता. एक दिसाची वाट ती सोलोवन गेल्यान, परतून ती फाटीं येयल्यान, पूत खंय गेलो कोण ना, कितें जालें कोण ना. कसलें टेन्शन. आनी असल्या वेळार जेजू तावन असली जाप कितें भोगलें ना मोरयेक. भोवन निबणिनो, मोरयेक रागार जावंक ताका 4 वाजोवन ओन हाडूंक साध्य आसलें. आमचे आवयो तशें करतात, आमचे वडिलां तशें करतात न्ही गी. उलटें उलयलें जाल्यार तिका रागार जावं येता आसलें. रागार जावंक सर्व हक्क आसलें, कित्याक ती आवय आनी पूत सांगनासतना फाटीं रावला आनी आतां फाटीं जाप दिता. पूण मोरयेचें रिएक्शन कितें? तिणें सर्व संगती आपल्या अंतस्करणान जागोवन दवरल्यो. भोवन निबणिनो, आमचो भावार्थ सांगता की मोरी कथावीन गरबी संभोवली म्हणून. म्हणजे अन्नाच्या उदरी ती जल्मतना देवान तिका सर्व पातकांतलें राखलें, कित्याक ती आपल्या पुताची आवय जावंक आसली. पूण मुखार भोवन निबणिनो, ती कथावीन गरबी संभोवली म्हणटना उपरांत तिका पातक आदारूंक खंयचेच तेंतेसवां येवनात म्हूण आमी चिंतलें जाल्यार आमी चुकता. तिकाय तेंतेसवां आयलीं, तिणेंय पंत आव्हानां फूड करचें पडलें, चॅलेंजीस तिकाय आसले. पूण ह्या सर्व चॅलेंजीसांक, ह्या सर्व सवालांक मोरी कशी जाप दिता? रागार जावच्या की, आमच्या अस्कत सैंबा वरवीं पातकान पडच्या की, मोरी म्हणटा, बापा, ह्या सिच्युएशनान हांवें कितें करचें? ह्या सिच्युएशनाक हांवें कशी जाप दिवचें म्हूण तो चिंताय. ह्या घडितांत तुवें म्हाका कितें शिकयताय? बापा, तुका महिमा हाडच्याक हांवें कितें करूं जाय? पळया, खंयच्याय एका सिच्युएशनार, खंयच्याय एका संदर्भार आमची जाप कशी जाता आनी आतां मोरी हांगा कशी जाप दिता. कोणें कितें सांगलें आमी तक्षण फाटीं उलयता.
रागार जाता, मारता, गाळी देता, शिराप दिता, वा देवाक सवाल करता, देवाचे शिण विसारता, भावार्थ सांगता, थंय हांगा धांवता. पूण त्या बदलाक मोरयेन आपणाच्या जिवितांत पाळली ती रीत आमी पाळली जाल्यार खंडी जावन आमी मोरयेची खरी भुरगीं जातली हांव मात्र न्ही, मोरये भाशेन आमी सर्गींचे सूख भोगतले हांव. खंयचोय तो समस्या जावं दी, खंयचीय तें घडीत जावं दी, ह्या संदर्भार मोरयेन आपणाच्या जिवितांत पाळलेली ती रीत आमी पाळया. थोडी सवालां आमी विचारया. आमी जेजू लागीं संभाशण चलोवया, जेजू संगी उलोवया, जेजूक थोडी सवालां विचारया. कसलीं सवालां ती? जेजू, ह्या सिच्युएशनान हांवें कितें करचें? पिड्या फाटल्यान पिड्या येता, रीण काडलां, तकली उखलूंक जायना, अवचित्त मरण घडलां, एक्सिडेंट जाला, माथ्याक ओडल्यार पांयाक ना, पांयाक ओडल्यार माथ्याक ना, जिवितच नाका म्हूण जालां, कोण एकलो पाटी उलयला, नांव बेश्टेंच पाड केलां, आनी असले विविध संदर्भ आसात. आनी ह्या संदर्भार भरपूर सांगिनासतना आमी थोडी सवालां विचारूंक जाय. कसलीं सवालां? जेजू, ह्या सिच्युएशनान हांवें कितें करचें म्हूण तूं सांगताय? ह्या घडितांत तूं म्हाका कितें शिकयताय? ह्या घडितांत तुका महिमा हाडच्याक हांवें कितें करूंक जाय? वय मुखार पावून न्ही बडी न्हू, मोरये भाशेन कांय तें सवांक पाठ करूंक जाता, पातकाच्यो वंदवण्यो कोणशाक लोटूंक जाता, आमच्या काळजाची तशींच मोतीची समाधान राखूंक जाता. कित्याक म्हळ्यार मोरयेक सर्वसंगती काळजान जगोवन दवरूंक आदार दिल्लो तोच पवित्र आत्मो म्हाका आनी तुका दिला. म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत तो क्रियाळ आसा. तर मोतींत सवाल उदेत आसतना तें सवाल देवा लागीं विचारया, ताचे वयर नियाळ करया, आनी तेन्ना खंडीत पवित्र आत्मो आमची मोत उजवाडायतलो. देवाक सवाल विचारच्यांत कसलीच सूख ना. सवाल विचारिजे ल्हानविकायेन, सवाल विचारिजे जाप जोडच्या नीज आशेन, आनी अशें खंडीत जावन आमच्या सवालाक जाप मेळटली, पवित्र आत्मो आमच्या आदाराक येतलो. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. मुझे वोंट तुझे नितीवंतपण परगडतलें सोम्या. मुझे वोंट तुझे नितीवंतपण परगडतलें सोम्या. मुझे जिबेर तुजी स्तुती शिवाय दुसरें ना. दीस रात तुजी महिमा वर्णीत आसा. हांव आतां उतर प्रायसो म्हूण म्हाका पयस करिनाका. त्राण म्हजें विरोन गेलें म्हूण म्हाका सांडिनाका. मुझे वोंट तुझे नितीवंतपण परगडतलें सोम्या. पूण हांव सदांच तुजेर विश्वास दवरतलों. चड आनी चड तुजी स्तुती करीत रावतलों. म्हजें वोंट तुजें नितीवंतपण गाजयतलें, वय तुजे सडवणेचीं कृत्यां दीसभर वर्णितलें. मुझे वोंट तुझे नितीवंतपण परगडतलें सोम्या. सर्वेस्परा तुज्या अद्भुत कार्यांचो उगडास काडतलों, आनी तुजें एकल्याचें नितीवंतपण परगडतलों. देवा, म्हजे भुरगे प्रायेर तावन तूं म्हाका शिकयत आयलाय, आनी हांव आजून पर्यान तुजीं महत् कार्यां वर्णीत आसा. मुझे वोंट तुझे नितीवंतपण परगडतलें सोम्या. तुज्या विश्वासी मोगापास देवा म्हज्या, विणे वाजोवन तुका हरसितलों. किन्नरेर गितां गावन तुजी स्तुती करतलों, इस्रायेलाच्या बागेवंता. मुझे वोंट तुझे नितीवंतपण परगडतलें सोम्या.
महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासोत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये, तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्ती सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडे येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडे येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये, म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आमा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो.
तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो, तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो, तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो, तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं, जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. भाऊन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक मोरयेच्या कथावीन काळजाच्या स्मरणाचे उल्हास पटयता. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन तेल्मा नजरेत सागर शिवमोगा जावन आशिका नोवेला डिकुन्ना पडील मंगळूर जावन मॅक्सिन डिसोजा तोक्कोट्टू मंगळूर जावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. ऑरिक आनी रुडॉल्फ पिंटो कारी मंगळूर हांकां सर्वेस पोर देवाची मिन्सनार आशिर्वादां आमी मागया. देवदीन एलिझा पिंटो मुंबई हिचो जल्माचो उडास आमी काडटा. सर्वेस पोर देव तिका ससनाचो विशय फावो करूं. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो सोनवार हांव मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.